पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. इजाया प्रवाद पुस्तकान 22:2 आमकां अशें म्हणटा, बोगाच्यानो दीस आयचो देवाच्या उतराचेर आमी आराम करता आसतना तोच दिवस आमकां आज राखून व्हरतलो. ताचे उतारे बळवंत जावन आसा, ताचे उतरांत इतली सकत आसा की म्हज्या मोगाच्यानो तेच उतार जियोंक आदार दिता, तेच उतार तुका बळ दिता, तेच उतार तुका आसकत दिता. आयकया उतार एक आपुरबायची टेस्टमनी अरामुखस हांव तुमच्या मुखार दवरता. उतार अशें म्हणटा की इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:2 आमकां अशें म्हणटा, सगळे म्हज्या फाटल्यान उसारया. हांव कुर्ड्यांक अपरिचीत रस्त्यार चलयतलो, हांव कुर्ड्यांक अपरिचीत रस्त्यार हांव चलयतलो, कुर्ड्यांक अपरिचीत रस्त्यार चलयतलो, हांव कुर्ड्यांक अपरिचीत रस्त्यार चलयतलो. तांकां वळखनातल्या मार्गांनी, तांकां वळखनातल्या मार्गांनी, तांकां वळखनातल्या मार्गांनी, तांकां वळखनातल्या मार्गांनी वाट दाखयतलो, वाट दाखयतलो. तांचो मोकळो काळोख, तांचो मुखलो काळोख, तांचो मोकळो काळोख, तांचो मुखलो काळोख, तांचो मोकळो काळोख तांचो मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो, उजवाडान बदलितलो, उजवाडान बदलितलो. उजवाडान बदलितलो. तांचे मोकळो काळोख, तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो, उजवाडान बदलितलो. तांचे मोकळो काळोख, तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो, उजवाडान बदलितलो, उजवाडान बदलितलो, उजवाडान बदलितलो, उजवाडान बदलितलो, उजवाडान बदलितलो, उजवाडान बदलितलो. उजवाडान आनी बदलितलो. वांकड्यो तिंकड्यो वाटो, आनी वांकड्यो तिंकड्यो आनी वाटो, वांकड्यो तिंकड्यो वाटो आनी वांकड्यो तिंकड्यो वाटो नीट करतलो, नीट करतलो, नीट करतलो, नीट करतलो, नीट करतलो. नीट करतलो. हे हांव करतलो, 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 हे हांव करतलो. हे हांव करतलो. केल्ल्या शिवाय रावचो ना, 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 केल्ल्या शिवाय रावचो ना. केल्ल्या शिवाय रावचो ना. जुवा प्रमाणे शिबवर्ता 8:12 म्हज्या फाटल्यान उसारा. जेजून परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन हांव म्हणालो, संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो हांव उजवाड, संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो, म्हजो पाटलाव करता तो, म्हजो पाटलाव करता तो, म्हजो पाटलाव करता तो. काळोखान चलचो ना, काळोखान चलचो ना, काळोखान चलचो ना. काळोखान चलचो पूण ना. ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो, पूण ताका जिविताचो उजवाड पूण मेळटलो, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो, पूण ताका जिविताचो उजवाड पूण आसतलो, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. अर्गा तुका सुम्या जेजू, अर्गा तुका सुम्या जेजू, तुज्या भासोवण्या खातीर आमी तुका अर्गा दिता, तुज्या भासवण्या खातीर आमी तुका अर्गा तुज्या दिता,
मोगा खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुझ्या मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दिता आमचो मुकलो काळोख आमचो मुकलो काळोख तू उसवडान फांकयते म्हणून तू उसवडान फांकयते तू उसवडान बदलिते म्हणून तू उसवडान बदलिताय म्हणून आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका वाकणटा आमी तुका वाखणता आमी तुका दिनवासता आमी तुका दिनवासता मोगाळा बापा मोगाळा बापा मोगाळा बापा मोगाळा बापा हरी एका दिसा हरी एका दिसा आमचो मुकलो काळोख आमचो मुकलो काळोख तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताद्वारे तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताद्वारे पवित्र आत्म्याच्या उदेशी पवित्र आत्म्याच्या उदेशी उसवडान बदलिताय उसवडान बदलिताय उसवडान बदलिताय उसवडान बदलिताय उसवडान बदलिताय उसवडान त्या बदलिताय खातीर तुका आमी अर्घ दिता त्या खातीर तुका आमी अर्घ त्या खातीर दिता तुका आमी अर्घ दिता त्या खातीर तुका आमी अर्घ त्या दिता खातीर तुका आमी अर्घ दिता त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता अर्घ तुका बापा अर्घ तुका बापा बघा छानो देवाक अर्घ दिवया आमच्या जिवितान केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरन हे जमत सकाळीची आराम करता आसतना तुम्ही उत्साहाने केला भोव अपुर्बाय देवाचे उतार जावं फुरो बसार इयरफोन घालून आसा तुम्ही काम करतना इयरफोन घालून आसा घरांनी मागणे घालून आसा तुम्ही देवाच्या उतरां सकाळीचो वेळ तुम्ही आराम केला तुमच्या हर एक हातागल्ले काम तो देव पोंता पावों दी तुमचे मुखार काळोख येता जावं फुरो येताच तो काळोख आमचो देव उसवाडान बदलूं दी तुमची मुखार म्हळ्यार संतोषीत जावं दी आशीर्वादीत जावं दी हांवें कितकोय कडे आयकला खंय गेला आयकला ब्रदर देवाचे उतार वाचल्या वाचल्या वाचल्याद्वारे अद्भुतावर अजाप आमच्या जिवितान घडला मात्र न्ही आमचे जिवीत परिवर्तन जाला आमचे भितर बदलावण आयला ते करचे खंयच्याय मनशांनी देवाचे उतार आमकां परिवर्तन करता परतून म्हणटा न्हय प्रकाश देवाचे उतार आमकां परिवर्तन करता देवाचे उतार आमकां बदलिता देवाचे उतार आमकां सकत दिता देवाचे उतार आमकां बोळ दिता देवाचे उतार आमकां घटाय दिता देवाचे उतार आमकां चलोवंक शिकयता देवाचे उतार पडतल्यांक आदार दिता देवाचे उतार आमकां बोळ दिता देवाचे उतार आमकां हर एक कडेन बागवाल्ले नीट उबे करता तूं चिंताय या हांव चिंता जायना आनी आमच्यान देवाक मात्र ते जावंक साध्य आसा देवाक मात्र ते जावंक साध्य आसा त्या खातीर आयची शिकवण आसा बापूरबायची आसल्यांत आमी दादोशी जायचे आसल्यांत आमी संतोष पावोंक जाय सदां रडचें न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता एका कुटुंबांत आसली दोगां जाणां भुरगीं सळवणीची दाड कश्टाची मोडां तांच्या कुटुंबांत येवन पडली आनी हे कुटुंब एकदम सकयल पडलें आनी अशें कश्टाक पडलें की एक भुरग्यान जायतो शिकलो भुरगो आनी ह्या भुरग्या UK वचून आपल्या हायर स्टडी मुखार वचचें म्हूण चिंतलें जावंक ना पयशांचे अभाव तांच्या जिवितांत आयलो कश्टाची मोडां तांच्या जिवितांत आयली आनी तांचे दू तेय तशें शिकप जालें पारगांवांत बरें हायर स्टडी वचचें म्हूण चिंतलें ह्या भुरग्याक जावना दोगांयची शिकप कितें कॉलेज जालें तितलें मात्र मुखार वचूंक जावना आनी कश्टा वयर कश्ट थोड्याच दिसांनी बापय कॅन्सर म्हणल्यार पिडेक वळख जावंक पावलो म्हज्या मोगाचें न्हू आनी पयशांचे अभाव आनी कश्ट हिराराय अस्कत काय असमाधान तांच्या जिवितांत धाड मारली थोड्या जाणांनी इल्लें तांकां हेल्प केलें कुटुंबादारांनी इल्लेशें हेल्प केलें मागीर तांची खबर ना सडनली म्हज्या मोगाच्या मागण्याचे लिंग तांकां मेळ्ळें दोगां जाणां भुरगीं ल्हान काम करतालीं तीं आनी आवय आनी बापय हांतुरणार आसा सीक पेशंट कॅन्सर म्हज्या मोगाचें न्हू तांणी उगडलें बायबल तांणी उगडलें देवाचे उतार आनी वाचूंक सुरू केलें हर एका दिसा रडचें आनी मागचें सुमार 15 दीस जावंक आनी हे भुरगे म्हणा लागले डाडा हांव खंयच्याय पारगांवांत स्टडी करूंक आनी वचना ना म्हजो देव म्हाका वाडता कयतलो आनी आमचे गरीबकाय येदो म्हज्या जायतें रीण जालां आमच्या गरीबकायेंतल्यान देव आमकां निवारतलो बापाय म्हणून कितें करूं चिंते पुता
सडनली तूं म्हणाला लागी हांव इस्रायल वचून चिंतला. सडनली बापाय म्हणालो लोगी ना पुता तुवें हायर स्टडी UK ना जाल्यार कॅनडा वचायचें. म्हजी एकच आशा मरच्या पयलें तुका बरें शिकप हांवें दिवंक जाय. डाडा खंय गेला रे आमी कमोवचे पयशे. आतां खालत्यापणान म्हजें जिवीत हांव मुंदरून व्हरता. म्हजी सपनां आसली, म्हजी जिवीत आशा आसली. जावं फ्रो देवाक हांवें म्हज्या कुटुंबाक कितें करीचें म्हणली आशा आसा जावं फ्रो. त्या खातीर हांवें म्हजी एम बदलिला आनी म्हज्या देवाचो तळो आयकता. कित्याक म्हळ्यार म्हाका तेच करीचें हेच करीचें म्हणना. म्हजो देव म्हाका खंय व्हरता थंय हांव वचूंक तयार आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू तांचे कडेन पयशे ना बरोवन पळया म्हज्या मोगाचें न्हू कोणेय एका इश्टिणीन ताच्या कुटुंबाक सांगून ह्या भुरग्याक आदार दिलो. 3 म्हयन्या भितर हे भुरगें इस्रायल वचून पावलें. बरें काम, बरो जागो, बरें वेळ ताका सुम्या थंय खर्च करूंक मेळ्ळो. म्हज्या मोगाचें न्हू लिव्हिंग म्हणच्या कामार ते गेले आनी एकच एक त्या सुवातेर पेशंट आसली. ते पेशंटाक सेवा करता आसतना आपल्या बापायचो उडास आयलो. कित्याक म्हळ्यार ही पेशंट एक कंडिशन बॅड जावन आसली. मोतीन समानांतली दिसान दीस कश्ट आसले. त्या कश्टा मध्ये हे भुरगे समाधानान काम करनासले. खालत्यापणान म्हज्या मोगाचें न्हू कितले कश्ट आसतरी त्या सुवातेर आपुरबायेन काम करूंक सुरू केलें. काम करता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू त्या मॅडमाच्या भुरग्यांनी ह्या भुरग्याक हेल्प करूंक सुरू केलें. सगळे पयशे बापायच्या ट्रिटमेंटाक धाडले. मात्र न्हय की ह्या पिडेतावन बापाय रिकवर जावंक सुरू जालो. मात्र न्हय की म्हज्या मोगाचें न्हू एका भुरग्या द्वारे सगळे घराणे साल्वर जावंक सुरू जालें. ताची रिणाक वाट मेळोवंक सुरू जाली. भावाक शिकोवंक पारगांवान धाडले. मात्र न्हय ह्या भुरग्याच्या त्यागा द्वारे सगळे कुटाम परतून वयर आयले. म्हज्या मोगाचें न्हू आज हे उतार घेता आसतना देवाक आज आमी अर्घ दिवया. मोगाळा बापा जायत्या फावटी आमच्या कुटुंबांनी असले तुवें देणें दिलाय की जावं फ्रो बापय निस्वार्थ सेवा केल्ल्या द्वारे आज कुटुंबांत जायती शांती समाधान आसा. भुरग्यांच्या निस्वार्थ सेवेद्वारे आज कुटुंबां परतून बांदून तुवें हाडलाय. मोगाळा बापा आज तुका आमी अर्घ दिले देणें तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुज्या वर्त्या सक्तेन तुवें आमकां भरल्या खातीर जायते फावटी तुवें आमच्या सांगात रावन आमच्या मुखार आसतो काळ उसवणान बदलून मात्र नवें जिवीत तुवें आमकां प्राप्त केल्ल्या खातीर काळजांतावन आज तुका आमी अर्घ दिता. तुज्या विचित्र मोगा खातीर तुका आमी दिनवासता स्तुती करता वंदिता वाकणटा. कित्याक तूं बरो दयाळ आनी काकूदार. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू घेवया आज उतार हेब्रावाच्या पत्रांत 22:13 वळ 5 आमकां उतार अशें म्हणटा की हिब्रू चॅप्टर 13:5 उतार अशें म्हणटा की हांव तुमकां सांडचो ना या तुमकां सोंड घालचो ना. तुमचें कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका. परतून म्हणटा तुमच्या लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका. देवानच म्हणला हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोड घालचो ना. देखून खऱ्या विस्वासान आमी म्हणया सर्वेस्पर म्हजो कुमोगतार कोणाक हांवें भियोंक जाय. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय. ह्या कुटुंबांत पयशाची दाड पडली. रिणा वयर रीण जालें. पिडा तांच्या जिवितांत आयली. दोगांयजणांच्या भुरग्यांचे सोपान अर्द्याक रावले. देवान ह्या भुरग्याक विंचून काडले आनी ह्या भुरग्याचे भितर सोपणां सगळीं चेंज केली ठन केले. ह्या भुरग्याक पारगांवांत व्हेले. बरें समाधानाचें काम दिलें. कश्ट आसलें तें कश्ट तें सोंसणीक ह्या भुरग्याक केलें. मात्र एका भुरग्या द्वारे सगळे कुटाम देवान उदरगतीच्या पावंड्या पावोना गी. त्या खातीर उतार आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पर म्हजो कुमोगतार कोणाक हांवें भियोन चलोवंक जाय. कोणाक हांवें भियोंक जाय. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय. म्हज्या मोगाच्यान जावं फ्रो ह्या कुटुंबाक मनशाचे खंयचे आदार दिवंक जावना. देवान टायमार ह्या भुरग्याक मनस मारलें. हांवें एक जस्ट एक काणी आयकल्ली. ती काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. हाच्या पयलीं फुडें सांगला परतून म्हणटा ह्या बापायन एक फावटी भुरग्याक सैरीक सोदता आसतना म्हळें की ही पुता व्हडली सोपणां पळोवची नाका. आमच्या गांवांत फातर कातरीतालो भुरगो आसा ताचे कडेन तूं काजार जा. ही काणी
आणि येदू म्हणाला लेखी की ना बिलकुल हांव ह्या व्यक्तीला काजार जायना म्हजी म्हणली सपनां आसा म्हाका चंद्रुमातलो चरको जायचे सुर्यातलो चरको जायचे कित्याक म्हळ्यार म्हजी म्हणली थोडी सपनां आसा त्या सपनाक तूं आडोवंक घेनाका बापाय म्हणालो एक काम कर तुजी सैरीतूच पळय आनी हे भुरगे एक दीस मळबार पळोवन चंद्रुमा लागीं म्हणाला लागे चंद्रूम म्हाका तुवें काजार जावंक जाय तर चंद्रू म्हणालो लोक तुवें बेश्टें म्हज्या मोगार पडचें कित्याक म्हळ्यार म्हजें तें उजवाड आसा तो सुर्यांत हांव येता त्या खातीर तुवें बेश्टें म्हजे कांय फायदो न्हू म्हजें की स्ट्रॉंग सूर्य आसा सुर्या लागीं म्हणा लागलें की सुर्या म्हाका तुजे काजार जावंक जाय सूर्यो म्हणा लागला की कित्याक म्हळ्यार म्हज्यान कांयच करूंक जायना मोडा आडयत जाल्यार म्हजो प्रकाश थंयच काळोख जावन बदलता त्या खातीर तूं मोडा म्हज्यान की स्ट्रॉंग आसा मोडा लागीं म्हणा लागले की म्हाका तुमचो मोग करूंक जाय ताका मोडा म्हणा लागले की पळय बेश्टें तुवें म्हज्या मोगार पडचें कित्याक म्हणल्यार दोंगर पर्वत आडिल्ले वयस जाल्यार म्हजें कांयच चलना थंयच उदक जावन हांवें सकयल पडायचें पर्वता लागीं गेले की भुरगे आनी म्हणा लागले की पळय पर्वतानो हांव तुमचो मोग करता कित्याक म्हणून तुमी बलिश्ट जावन आसा पर्वत म्हणा लागलो की बेश्टें म्हज्या मोगार तुवें पडचें तुमच्या गांवांत एक भुरगो आसा फातर कातरितालो जर ताणें आमच्या मुळाक येवन ताची चेन या ताच्या हातीर दवरले वय जाल्यार आनी फातर कातरूंक सुरू केल्ले वय जाल्यार आमी सगळीं तगसून पडटा आमच्यान की चड तो भुरगो तरणाटो जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भुरग्याचें सपन हे काणी जावं फुरो ह्या काणयेन ते अर्थ आसा पळय बापायन सांगलें की फातर कातरिताचो भुरगो जावं फुरो तो सादो जावं फुरो ताचेर तितले व्हडले जाणवाय ना जाल्यार ताका तालेंत आसात म्हज्या मोगाचें न्हू आज म्हज्या खालती कोण जाता देव तांकां वर्ते करता म्हणलें हे काणयेन आमकां समजून घेवं येता कित्याक आमच्या जिवितांत जायते पटी आसतात आमी दादूशी जायना आमी चिंता विकसपटी हांव चंद्रमा कडेन वेता सुर्या लागीं पळयता जावं फुरो दोंगरा वयर वेता व्हडलें व्हडलें आमच्या जिविताचें सोपान बरें पाड न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू देवाची मांडावळ तातूंत कितें आटापून आसा तें पयलें सोदून काडची आमी देवाची मांडावळ आसा गी तांतू ना कश्टा तें आसा गी पळय ह्या भुरग्या जिवितांत सोपान आसलें ह्या दुयेक तिच्या कॅनडा वचून मोन आसलें पुताक युके वचून मोन आसलें जेन्ना कश्टाचो दाड तांच्या कुटुंबांत आयलो भुरग्यान मागणें करूंक सुरू केलें देवाचो ताळो तेणें आयकलें मात्र न्हय की ताचे भितरली सपनां ताणें थंयच सकयल घालूंक सुरू केली म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्या देण्यान तें भरलें आज ताचे द्वारी सगळे कुटाम वयर येयले मात्र न्हय की देवान बरो फुडार ह्या भुरग्याक फावो केलो तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू खालत्यापणान आमी देवाचो ताळो आयकून देवा तूं कितें करूं म्हज्या जिवितांत चिंताय म्हूण एक तर देवाचो ताळो आयकल्ले वयस जालां आमी फर्स्टच्या ह्या जाग्यार आसची ना त्या खातीर आमी खालती जावया दनियाला काम करता आसतना आमी काम करता जाल्यार आमी खालती जावया कांयच ना म्हज्या मोगाचें म्हाका कळीत आसा हांव इस्रायल वावर करता आसतना सुमार 3 वर्सां उपरांत हांवें एका बोंगल्यान काम करूंक सुरू केलें कठीण कश्ट म्हाका मेळ्ळे कठीण कश्ट की इवन स्टार्टींग हांव गेल्ल्या वेळारच 3 दिसांनी म्हज्या एम्प्लॉयरच्या घरा व्हडलें रान तांचें त्या रानांत म्हाका खोली सूंक आसली व्हडली एक बॅग आनी वोत आनी ते फुलां त्या सायड म्हणजे नाजरा त्याच्या लागीं म्हज्या मोगाचेर कोणीय ना हांगा बरी मागण्या जमत आसली बँड्रा सगळे टीम आसले संतोषकाय आसली विनोणी जमत आसले भावार्थ आसलो भरवसो सगळे आसलो एकच पटी सटक जाल्ल्या बरी जालें त्या वेळार त्या रानांत कुलिस्ता आसतना की हांवें देवाचो ताळो आयकलो म्हज्या मोगाचें न्हू एलियाची जिवीत पळया एलियाक देव म्हणटा की वच आनी सांग कित्याक म्हळ्यार 3.5 वर्सां ह्या भुंयचेर पावस येवचो ना आनी 3.5 वर्सां पावस येवचो ना आनी वच त्या व्हळा लागीं वचून बस आनी सरी एक दीस कावळे तुका जेवण हाडून दिताले कावळे कितले जेवण घेवन येतात 1 किलो हाडूंक जाता गे अर्द किलो हाडूंक जाता गे जावं फुरो कावळ्याच्या तोंडाक कितें जेवण मेळना एलिया खातालो उदकाच्या व्हळान तें उदक पियेतालो थंयच आड पडून आसतलो खंय वचना कोणाले वचना कितें आसना जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू तसल्या संदर्भारी देव एलिया सांगत आसलो न्हय की एलियान देवाचेर पूर्ण भरवसो दवरलो न्हय की
जाल्यार केदारी एलियान देवा फुरफुरोना न्ही म्हज्या मोगाचेनो आज ह्या सकाळीच्या वेळा आयज सोमार आराम करता आसतना तुम्ही बोवापुरबाईची काणी आयकला बोवापुरबाईची गणित आयकला तशेंच एलियाची जिबी तुम्ही पळयता आसा जाल्यार वाचा रायाच्या पहिल्या पुस्तकांत 22:17 आज वेळ आसता वाचा प्रत्येक तर 1 किंग चॅप्टर 17 वर्स 1 तर वाचूंक सुरू करा आनी भावार्थ घट करया एलिया कितलेय दीस त्या वाळा लागीं पडून आसलो जाल्यार एक कावळ्याची चव्हाण मात्र न्ही की म्हज्या मोगाचें वळाचें उदक ना ज्यूस ना जाफरो चा ना जाफरो कोणाक कळीत आसा आमकां देवान सगळें दिलां न्ही की सकाळी ब्रेकफास्ट आनी चा दनपारां बरें चव्हाण आमकां बरें फ्रुट्स आमकां बरें वारें गरम जाल्यार एसी सगळें आमचे लागीं आसा न्ही की आज म्हज्या मोगाचें आमी देवाक अर्घ्या दिवया आसले सिट्युएशना प्रमाणे चलोवंक शिका कशें आसा तशें देवाक अर्घ्या दिवन जियोवया कशें आसा तशें देवाक अर्घ्या दिवन जियोवया म्हज्या मोगाचें कितले तरणाटे आज खंयच्या वायटा बली जावन आसा तरणाटो देवान तुमकां विसरून काडला न्ही की वडिलां कितली भाव भयणी आज गरीब कायन पिडेन कॅन्सरान कश्ट ते आसात देवान तुमकां बरी भलायकी दिला न्ही की त्या खातीर कित्याक आमी परतून खंती बरी जायची कित्याक आमी खरगाते रावचे त्या खातीर उतार म्हणटागी भोव आपुरबायन पळया फिलिपिकराच्या पत्रांत 22:4-5 आमी अशे उसारणी करून वाचया आमी तुमचो स्वंत आदाय पळय तुमचो स्वंत आदाय पळय नासतना बगार हेरांचेय बरेपण तुम्ही सोदा आदाय पळय नासतना बगार हेरांचेय बरेपण तुम्ही सोदा बरेपण करूंक सोदा हेरांचे बरेपण करूंक सोदा म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांक स्वंत आदाय सोदूंक ना हेरांचे आपल्या बापाय आपल्या भावाक आपल्या आवय कितें जाय ते ताणें सोदून काडले आनी ताणें तांच्या खातीर जियोंक सुरू केलें पळय कितले यासक कितले बिस्प कितले कार्डिनल कितल्यो धर्मभयण्यो आज पळय म्हज्या स्वंत आदाय सोदिनासतना आपल्या कुटुंबांत सगळे सांडून सोमेची सेवा करून कितल्या लोकांक ती बरी देख दिवन नांद त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज आमी आसल्यान दादुशी जावन हर एक दीस सोम्याक आमी अर्घ्या दिवन आज देवाचो ताळो आयकूंक आमी तयार जावया एकडे आमच्या दोळ्या आमी धांपया हात आमच्या काळजांत दवरया आनी मागया वेळा प्रति खालते बोळे आज कितले तुमी जावन आसा देवाची रास तुम्ही पळोवंक शकतल्यात आमी खालती जावया प्रत्येक तरान आज आमी मागया सोम्या तुजी दैवीक सकत आज आमचेर वते आमी आमकां खालते कर सोम्या जो कोण खालतो जाता तो वर्तो जातलो आनी देव ताच्या पक्षान आसतलो कोणाच्या दोळ्यांत ते दुखा गळे नासतना कोणाकी आमी क्षीण उसारी नासतना देवा थंय बळवून जावन जियोन देवा थंय एक जावन जियोन हो सोमारचो दीस आमी आराम कर म्हणया वेळार तुमी जाया वैसम्या म्हाका साक्ष तुमी दिया देवाचे पाय मोगान दया जेजू दुर्बळ्यांक सेवा दिया खालते बोळे तुमी जाया खालते बोळे तुमी जाया म्हाका साक्ष तुमी जेजूची साक्षीदार आमी जावया पाय मोगान दया जेजू दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करूंक एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवक जावच्या पेल्याचो सोम्या आदार दी कुर्बेचो मोग करूंक एकामेकाचो म्हणया मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो मोगाळा बापा पेल्यांचो मोग कर मोगसून खालतेपणान जियो आज आमकां आदार दी बळ दी कृपा दी
तूं आमच्या पक्षाक आसाय आयसीयूत असल्या कोणाक ऑपरेशन आसा डायलिसिस आसा किमोथेरपी आसा कोणाचो फुडाराक आज नवे मॅट करूंक चिंता आसा जणेकलांचे तुझे आशीर्वाद देवय तुझ्या कृपेन भर आशीर्वादाने बेसवाने भर म्हणून तुझ्याले परतून आणि परतून मागता आमेन. बघायचो दीस आमच्या जणेकल्यांचो एक आशीर्वाद असो बेसव असो आणि कृपेचो जावं दी. आज दनपराचे लाईव्ह सोम्या म्हाका बचावकर 5 दिसा विशेष आराधन आसतले 2:45 तावन 4 o'clock पर्यंत म्हणजे म्हाका शनो 4 to 4:30 रोसरी आसा. जायती पण समज 6,500 लोक तुम्ही या तेरसान भाग घेवन आसात. म्हज्या मोगाचनो तशेंच आयच्या लाईव्ह तुमच्या फ्रेंड्स एकामेका लिंक दी आणि जायते तुम्ही नांवां तुमची दखल केला. हजारांनी नांवां आसात. जाता तितली ना उसान आज आमी पवित्र सक्राय मागता. आमची विनंती ती म्हाका आमी दिला माग्या एकामेका खातीर माग्या प्रत्येक कष्ट जाल्या लोकां खातीर माग्या दुखा गळयतल्या खातीर माग्या सोलवणी अनुभव करतल्या खातीर त्या खातीर देव तांकां आशीर्वादांनी बेसवानी कृपेन भरूं दी. तुमचे जिवीत समाराचे नंदनाचे जावं दी. तुम्ही हाता घाल्ले काम ते पोंता पावूं दी. तुमच्या मुखारचो काळोख तो जेजू उसवाडान आज बदलून दी. मात्र न्ही तुजो पांय फातरां आदाळना अशें आपल्या दुतांक तो दाण राखून दी आणि सांबाळून दी. तूं भायर वेता आसतना तूं भितर वेता आसतना सर्गीचो बाब जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका राखून दी आणि सांबाळून दी. वायट सांबाळान अशें देव तुझ्या रक्षक जावन तुझ्या बगल्याक रावूं दी. आमेन. म्हज्या मोगाचें सकाळीच्या मागणे तुम्ही आयकलात. तुमच्या इश्टाक तुमच्या फ्रेंड्साक शेअर करा. हे भागी दीस तुमचो जाणेकलाचो जावं दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी जाणेकली ऐकया. प्रेज द लॉर्ड. जेसी वाज म्हणली बहीण गोंयांतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो घोव शिपातावन फाटी येवन 6 म्हयन्यां जाल्यारी ताका परत सर्वीस मेळों नातलें आनी त्या वेळार हांवें ताका परत सर्वीस मेळचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो घोव सदांकाल उसार नासल्ल्या. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं आमी भावार्थान मागोन आशिल्ल्या आनी आतां सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूच्या मरिफात ताका परत सर्वीस फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत शिक्षांत मस्त पाटी आशिल्लो आनी त्या वेळार ताणें शिकोवन बरे मार्क्स हाडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो पूत सदांच उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान सदांच मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात आनी देवाच्या सक्तेन म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 verse 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्वयेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. दिव्या म्हणली बहीण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक फाटल्या 2 म्हयन्यां पयलें भलायकी बिगडल्ली आनी ताका बरेपण लाभचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो घोव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या घोवाक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 143 verse 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ. तुजे न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. प्रेज द लॉर्ड. बॅप्टिस्ट म्हणलो भाव बॉम्बेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
तो म्हणटा, म्हज्या भयणीच्या धुवेक आनी ताच्या घोवाक एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सर्वां व्हडा भावार्थान दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागून आशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या सक्तेन तांकां दोगांयकी एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप तांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 9 verse 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार.